विश्व कोंकणी यूट्यूब चॅनलाच्या वीक्षक वर्गांक मिगेल नमस्कार. ह्या वर्साच्या CA साधक कार्यक्रमाक तुम सगळ्यांचे स्वागत करता. मे 2024 अंतू इन्स्टिट्यूट ऑफ चार्टर्ड अकाउंटंट्स ऑफ इंडिया हांनी कंडक्ट केलेल्या CA अंतिम परीक्षेंतू उत्तीर्ण जावन आज तांगेल जर्नी शेअर करूक आमगेलो आसाची CA रश्मी कामत के. रश्मी, तुमकां आयच्या कार्यक्रमाक स्वागत आनी मस्त अभिनंदन. थँक्यू. CA रश्मी कामत हांगेल एक किरुपरिचय तुमगेल मुखार दिवचा इष्ट पावता. रश्मी कामत हांगेल मूलतः गांव बंटवाळचे करिंगन हांनी मंगळूरांतू वास्तव्य करून आसाची. हांगेल अन्नाल नाव के. सुब्रमण्य कामत हांनी प्रॅक्टिसिंग चार्टर्ड अकाउंटंट. हांगेल अम्माल नाव पूर्णिमा कामत हांनी हांगेल ऑफिसांतूची काम करून आसाची. हांग एक भाव आसा, हांगेल नाव समर्था कामत हांनी 10th स्टँडर्ड शिकता आसाची. रश्मीनं तिगेल स्कूलिंग केनरा हायस्कूल डोंगरकेरीन तू कंप्लीट केलेलस. तशीची पदवी पूर्व सेंट अलोशियस PU कॉलेज मंगळूरांत पूर्ण केलेलस. हांनी हांगेल आनू CA सुब्रमण्य कामत हांगेल मार्गदर्शनांतू आर्टिकलशिप केलेलस. हॉबीज कसं म्हणारी हांनी सान दुखून एक्स्ट्रा करिक्युलर ॲक्टिव्हिटीसांतू मस्त ॲक्टिव्ह जावन पार्टिसिपेट करता आयलेची. हांनी वॉयलिनांतू ग्रेड 3, 4, 5 ट्रिनिटी कॉलेज लंडन हांग पूर्ण केलेलस. तशीची हांनी बॅडमिंटन प्लेयर, चेस, रंगोली, ड्रॉइंगांतू सुमार प्रशस्ती घेतला. आणि ICIA मंगळूर ब्रांचांतू जाल्लेल्या नॅशनल मेंबर्स कॉन्फरन्सांतू हांनी योगा परफॉर्मन्स वरेन दिलेलस. सो रश्मी, फर्स्ट ऑफ ऑल कंग्रॅच्युलेशन्स अँड वेलकम टू द स्टुडिओ. थँक्यू. CAचे फाउंडेशन जावो इंटर और फायनल खंयचे एग्जामांतू पास जातना आमकां ते खूश जावचे विंगड. सो फायनलाच पयर तुमगेल रिजल्ट येतना तुमगेल रिॲक्शन कशें आशिल्लें? फर्स्टली सांगता म्हणजे ऑफकोर्स मला हार्ड वर्क असेल हातू, बट ह्या देवाल अनुग्रह निमित्ती आणि सगळ्याले आशीर्वाद निमित्तीची पॉसिबल आशिल्ला म्हणून म्हणता. आमगेले आपण रिजल्ट येयलेला जुलै 11th सकाळी येत तशें. सो हांव लेखिला देवस्थाना वचून पांयपूण येता म्हणून. सो मागीर रोल नंबर आनी SRO नंबर पुरो आना दिलेला. हांव आना तुजी पळय मागीर रिजल्ट या म्हणटा म्हणून. सो हांव देवस्थानान दुखून वापस येतना अन्नाल म्हाका तेची कॉल येयली म्हाका, रश्मी तुला लायक मार्क्स मेळ्ळा गो, तुला पास जाली गो तूं म्हणून. सो तेची इतली खूश जाली म्हळ्यार म्हाका ते व्हडान रडू स्टार्ट केला हांव. सो मारी घर कडेन येवन अम्माले अन्नाल तोंड इतली खुशी आशिल्ला, ता पळोवन मस्त खुशी जाली म्हाका. अम्मान ऑलरेडी स्वीटा बॉक्स हाडून दवरलेलो आशिल्ला. सो हांव आनी अम्माक आनी अन्नाक खावून तांणी म्हाका खावून आमी तशें सेलिब्रेट केलां आमी. मागीर अम्मान आनी अन्नान पळय कॉल करून तांगेले मेसेजीस येवच्या आनी तांगेले कॉल्स येवच्या म्हण तशी इट्स अ व्हेरी मेमोरेबल डे म्हूण म्हणटा हांव. त्या दिवस मस्त जाण आमकां कॉल करताची. म्हाका बर्थडे पशी चड विश दिला त्या दिवस म्हाका. आणि आमगेल आनम वरेन आमगेलो मस्त सॅक्रिफायस करून आसताची. खंडीत. सो ह्या एकल्याल स्ट्रगल मात नाही, पुरा जणे स्ट्रगल करून. आणि ह्या CA म्हळ्यार आमगेल्या 4-5 years लॉंग जर्नी. सो हांतू आमकां एवरी स्टेजान कोणे ना कोणे सपोर्ट करता आसताची. सो ह्या फूल जर्नीन तुम कॉन्स्टंटली मोटिवेट केलेल्या कोणाक मेन्शन करूं इश्ट पावतात तुम? ಫಸ್ಟ್ ಮೇಲೆ ಮತ್ತೆ ಅಮ್ಮನಿ ಆನೂಚಿ ಆನು एक चार्ट अकाउंटंट. सो अन्न या जर्नी कशें म्हणून गोतस. सो एवरी स्टेप अंतू अन्न म्हाका मस्त सपोर्ट केलेलो आसा. आनी कसले म्हाका प्रॉब्लम्स येयल्यारी कसले डाउट्स येयल्यारी हांव अन्नाक केन्नाय निमगूच आशिल्लो हांव. आनी एवरी स्टेपांतू अन्नान म्हाका याच सांगिल्लें आसा, तूं आनी चड वाजिला रश्मी, तुका कसले हुणी जायना, तुका कसले लॉस जायना, तुका केन्नाय बेनिफिटच जाता आनी चड वाजिल्यारी. सो तशी म्हाका ता थॉट एवरी टायमार मातांतू आशिल्ला. आनी अम्मान आनी अन्नान म्हाका खंयचे विशयांतू म्हाका हुणी जायनाशी, म्हाका खंयचे विशय बाद जायनाशी तांणी मस्त पळोवन घेतला. आनी मागीर तम्मा मेला पशी मस्त सांगू जाल्यार म्हाका खंयचे मस्त किरकीर जातना मस्त म्हाका फियर जातना पळय चमकल्यारी तो म्हाका तागेले कितले जाता की तो म्हाका कम्फर्ट करून ट्राय करता आशिल्लो म्हाका. सेकंडली म्हगेल्या रिलेटिव्स, म्हगेल्या फॅमिली तांणी म्हगेले कजन्स दे वर ऑलवेज दे बाय माय सायड. सो तांकां हांव केन्नाय विसरूं ना हांव. आनी ऑफकोर्स म्हगेले फ्रेंड्स आमी आमकां मोटिवेट करून घेवच्या आनी आमी आमगेले एग्जाम विशीं डिस्कस करच्या. सो त्या परस म्हाका मस्त कॉन्फिडन्स दिता आशिल्ला. दे वर ऑल पार्ट ऑफ माय सक्सेस म्हूण म्हणटा हांव. आमगेले CA करताले फ्रेंड्स आसले आमकां म्हळ्यार आमगे स्ट्रेस पुरो उण जाता तांगेले शेअर केलें. एक्झॅक्टली. तुम्ही तुमगेलो आनू CA, सो तुम्ही सान दुखून डिसायड केलें की हांव चार्टर्ड अकाउंटंट जावपा म्हणून? हांव एक्चुली सान दुखून मेडिकल फिल्डा वचपा म्हूण म्हाका मन आशिल्ला.
मात्र आय थिंक अराउंड 8th स्टँडर्ड की म्हणताना अम्मान मे लागी येवन म्हाका अम्मान सांगिल्लें आशिल्लें म्हाका आतां उडगास आसा अम्मा लागी वासरींत बसून आशिल्लो हांव आनी अम्मान सांगिल्लें म्हाका तूं CA करना येताक तुगेलें आसलें ऑफिस आसा तू गायड करूंक तुगेलें आनू आसा सो तूं CA कसलें पर्स्यू करना म्हणून सो तेदन दुखून म्हाका मना गेला CA कोरका आनी सान दुखून हांवान क्लायंटाला उलोवच्या आनी वर्क पळोवन घेवच्या आनी त्या ऑथॉरिटी घेवच्या सो त्या मस्त म्हाका खूश जाता आशिल्लें पळोवन सो तेदन दुखून हांव आलोचन केलेलें सो म्हाका एक चार्टर्ड अकावंटंट जावका एक दिवस म्हणून सो तुमगेलें आनू इन्स्पिरेशन वय डेफिनेटली वय आणि कोविडा नंतर आता ऑनलाईन क्लासेस मस्त पॉप्युलर जावचे जाला तशीच फूड आम्ही फेस टू फेस क्लासेस अटेंड करता आशिल्लेची आणि एक वेळ म्हणल्यार सेल्फ स्टडी सो तुम्ही खंयचे ऑप्ट केले आनी तुमकां खंयचे इफेक्टिव्ह म्हणून दिसलें हांव म्हगेले CPT आनी इंटरमिडिएट वेळार ऑफलायन क्लासेस घेतलेला मँगलोरान तूं सो ता म्हाका मस्त हेल्पफूल जालें म्हाका मागीर फायनल्स म्हणटना हांव ऑनलायन क्लासेस घेतला हांव ऑफलायन क्लासेस घेतले बट सब्जेक्ट वायज मेळचे ना आनी हांव यूट्यूब लेक्चर्स मस्त पळयला हांव सो अल्टिमेटली आमी कितले क्लासेस पळयल्यार आमी आमगेले एफर्ट्स म्हणून घालका जाता आमी सो आमी क्लासेस घेतल्यार आमी ताजे नोट्स पुराय प्रॉपर जॉइन कोरका आनी आमी आमगेले सायड दुखून एफर्ट्स घालका सो तेदन मात्र आमकां कंप्लीट करूं जाता म्हणून बरी क्लासेस आमी आयकता बेसला पावना सो रिविजन मॅटर जाता वय वय आनी युट्यूबान तो आमी पळयल्यार अशी ABC एनालिसीस पुरा घालताची सो मस्त इम्पॉर्टंट B म्हळ्यार मिडियम सेकंड लेवल आनी C म्हळ्यार लिस्ट इम्पॉर्टंट सो तुमी ते ABC एनालिसीस और सिलेक्टिव्ह स्टडी केलेला की सिलेक्टिव्ह स्टडीज CA फायनल्स आनी तितली वर्क जायना म्हूण म्हणचे हांव म्हगेले एक्सपिरियन्सा प्रकार बट पक्कने टायम मॅनेजमेंट सम करनातल्यार टायम सम पावनातल्यार तेदन आमी एज अ लास्ट रिजॉर्ट आमी ABC एनालिसिसाक आमी रिजॉर्ट जाव येता नातल्यार आमी मॅक्स टू मॅक्स कवरेज करून ट्राय करूं का आमी फायनल्सां तूं ते ABC एनालिसीस आमी रिविजन करतना प्रायोरिटी दिवच्या कोरयता बट एनी टॉपिक स्किप करनाशी आमी पळोव 100% एटलिस्ट ट्राय करका 80% कवरेज केल्यार त्या 80% आमी समज जावन रिवायज करून थोरो जावका म्हणून सांगता आनी आमकां आतां काळान तूं सोशल मिडिया WhatsApp इंस्टाग्राम अशी मस्त डिस्ट्रॅक्शन आसता आनी अशी एग्जामा रिजल्ट कसन जाला म्हणून जे निमगीत आसताची सो असल पुरो डिस्ट्रॅक्शन्स तुमी कशी अवॉइड केले सोशल मिडिया हांव इंस्टाग्राम फेसबुकांत कशी नाशिल्लो हांव फ्रॉम पास्ट 4-5 इयर्स दूर दवरलेलो हांव म्हाका मेन डिस्ट्रॅक्शन्स कसं म्हळ्यार सिरीज पळोवच्या आनी एनिमे पळोवच्या ता म्हगेलें बिगेस्ट डिस्ट्रॅक्शन आशिल्ला सो हांव ह्या पंत हांव लायब्ररी वचून वाजयत आशिल्लो हांव सो तेदन म्हगेले टॅब की मोबायलार हांव तसले पळयतना म्हाका ಸ್ವಲ್ಪ कॉन्शियस फील जाता आशिल्लें हांव मात न्ही मेळून दुसरे जन आसाची तांकां दिसता कसो पळयत आसा आनिमे पळयल्यार ಸ್ವಲ್ಪ कॉन्शियस जाता आशिल्लें म्हाका सो ताजे निमित्ती म्हाका अशी डिस्ट्रॅक्शन्स म्हूण म्हाका जाय न्ही आनी लायब्ररीन तूं कसं म्हळ्यार हांव फस्ट पावत आशिल्लो हांव त्या लायब्ररीन तूं पुरो जाणां भशेन फुडेंची सो म्हगेलें एक स्पॉट म्हूण हांवें दवरून घेतिला सो त्या स्पॉटार बसली कडली म्हाका फूल फोकस कॉन्सन्ट्रेशन म्हाका फूल मेळत आशिल्लें म्हाका सो त्या म्हाका मस्त हेल्प केला फोकस करूंक सो अशी डिस्ट्रॅक्शन्स म्हूण हांव त्या ऑप्शनां दवरनी म्हगेलें खातीर ह्या पंत हांव क्लियर जावका सो पुराय सायडा दवरून खाली मेला एग्जाम्सा वेरी हांव फोकस केलेलो हांव लायब्ररींत बसून दुसऱ्यांक वाजूच पळयतना आमकांय वाजूया म्हणून तशें फील जाता मस्त मोटिवेट जाता करेक्ट आनी आमकां अशी थ्रू आउट द ह्या कोर्सान तूं आमकां मिडलान तूं गिव अप करया और मस्त डिमोटिवेट जावचें टॉपिक डिफिकल्ट फील जावचें रिटेन जायना मेमोरींक सो तशी पुरो फील जाता तुमी ते कशी ओवरकम केला CA एग्जाम म्हणटनाची इट्स अ व्हेरी डिफिकल्ट एग्जाम ताजी सिलेबस इतली वास्ट आसा आनी प्लस आमकां टायम मेळची कितली मेळ्ळ्यार आमकां तितली पावना म्हणून दिसता कितली वाजयल्यार आमकां तितली आपस वाजोवचें आसता आमकां फायनल्सां तूं सो तितली वाजोवचें आसतना ता सेल्फ डावट्स येवच्या आनी नेगेटीव थॉट्स येवच्या दॅट्स व्हेरी कॉमन ना सो हांव कसो करचें आशिल्लें म्हळ्यार फर्स्टली हांव त्या थॉटान स्टॉप करता आशिल्लो हांव कित्याक म्हळ्यार ते व्हडली एक लूप जाता आशिल्ला फस्ट टेंशन घेवचें वाजूंक जाय न्ही म्हणून टेंशन आशिल्ली ती मात्ता दुखी येता मात्ता दुखी आशिल्ली ती आपास वाजूं जायना वाजूं जायना तरी निमित्ती आपास आमकां स्ट्रेस जाता वाजूंक जायना म्हणून टायम वेस्ट जाता एक्झॅक्टली सो तेची त्या लूप कंप्लीट जायना ते स्टॉप केल्यार
आमकां टायम वेस्ट जायना आमगे इट्स अ फ्युचर पॉसिबिलिटी ना Right. ता आमकां टेन्शन घेवन कसली प्रेजन ना एग्जामिनर आमगेले पेपर करेक्ट करतना ओ हिन टेन्शन घेतला म्हणून आमकां चड मार्क्स काय दिना तो सो तशी ता आलोचन करून म्हाकाची कम्फर्ट करता अशें हांव आनी सेकंडली आमगेले हातान कितली घालूं जाता तितली एफर्ट्स घालयत आमी वरलें आमगेले कंट्रोल आसना ना सो अशी देवाला हांव तशी मागचें अशें हांव देवा हांव मेगेल सायड दुखून फूल एफर्ट्स घालतस हांव म्हाका पास करचें वरलें परत तूं पळोवन घेवका म्हूण सो ता एक फावटी हांव आलोचन केली कुर्ले म्हाका सेल्फ एक रिलीफ मेळटा अशें आनी मेगेल स्टडीज हांव कंटिन्यू करूं जाता अशें म्हाका आमी आमगेले 100% एफर्ट घाल्यार ता गॅरंटी आमकां रिजल्ट मेळटा ती खंडीत वय आणि आर्टिकलशिप करतना आमकां बिग 4 और गांवांत करचे 2 ऑप्शन आसता तुमी कशी डिसायड केलें खंय करका म्हूण ॲक्च्युली आमकां 2 पॉसिबिलिटी आसा CA पास जातरी आमी आयदर प्रॅक्टिसा वचयता एके आमी इंडस्ट्रीन तूं एके कॉर्पोरेट वर्ल्डान तो आमी काम करयता सो आतां आमकां बिग 4 जावचे आमकां लारी आमकां तांणी एक डिपार्टमेंट आतां घालतात आनी से ऑडिट डिपार्टमेंट आनी सगळे ऑडिट आमकां दिनाचे एज एन आर्टिकल आमकां त्या ऑडिटाचे एक टास्क मान दिवचे सो तांतूच आमी त्याची आमी स्पेशलायजेशन टायप मेळटा आमकां बिग 4 एके बिगर साइज कंसल्टन्सी फर्म्स अप्रोच आमकां लारी दोन्ही हाके प्रोज एंड कॉन्स आसा आतां आमी एक लोकल फर्म एके मिड साइज फर्म एके स्मॉल साइज फर्म आमकां लारी ते तसं नाचे करेक्ट स्ट्रक्चर म्हणून एक आसना डिपार्टमेंट्स पर असतवय बट आमकां मस्त पुराय वर्क आनी आमकां हँडल करूंक ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा लिटिगेशन्स टॅक्स फील्ड GST फील्ड आनी अकाउंटिंग ऑब्वियसली आमकां परत ती एकान मेळटा प्लस प्रोजेक्शन्स हातूंत पुराय डिफरंट फील्ड्स आमकां काम करचे ऑपॉर्च्युनिटी मेळटा मिड साइज एके स्मॉल साइज फर्म्स हातूंत ता आमकां बिग 4 जावं तितली एक्सपिरियन्स आमकां मेळना एक हातूंत एक फील्डांत आमकां चड एक्सपिरियन्स मेळचे सो आमगे फ्युचर आमकां आनी प्रॅक्टीस करूं मन आसल्यारी आय वूड से तांणी स्मॉल साइज मिड साइज फर्मांत आनी आमकां तांकां मस्त बेनिफीट मेळटा म्हूण इफ दे वॉन्ट टू गो टू कॉर्पोरेट वर्ल्ड एक इंडस्ट्री पर काम करता जाल्यार बिग 4 एक्सपिरियन्स तांकां मस्त हेल्प करता म्हूण म्हणटा सान फर्मान केल्यार आमकां पुरा फिल्डाचे एक्सपिरियन्स वय वय आनी आर्टिकलशिप एक्सपिरियन्स तुमकां एग्जामाक कशी हेल्प केली तुमगेले फायनल एग्जामाक हांव आर्टिकलशिप जॉयन जाल्यार म्हगेली इंटरमिडिएट जातरीची इंटरमिडिएट एग्जामान तूं आमकां टॅक्स पुराय ऑलरेडी नॉलेज मेळनासता सो त्या टॅक्सान तूं आमकां एग्जामान बुकान कसं आसता म्हळ्यार इट्स अ व्हेरी लिमिटेड केस सिनारियोज आनी लिमिटेड स्कोप आसता न्हय आमकां आर्टिकलशिपान आमकां एवरी इंडिविज्युअल क्लायंट आला डिफरंट सिच्युएशन्स डिफरंट प्रॉब्लम्स आमकां फेस करूं आसता सो ता एक थियरिटिकली मात्र एक आमकां CA कोर्स हेल्प करता प्रॅक्टिकली आमकां तें नॉलेज आशिल्ली मिती आमी प्रॅक्टिकली आनी ताजे वेरी चड रिसर्च करून केस टू केस आमी स्टडी करून तांकां आमी क्लायंटाक सर्वीस प्रोवायड करूं जाता आमकां आतां तशी फायनल जाता येतना आमकां त्या क्लायंटाक आमी हेल्प केले निमित्ती तांकां तसले प्रॉब्लम्स आमी फेस केले निमित्ती आमकां एक स्ट्रक्चर टायप एक आयडिया मेळटा आमकां कशी सो ता आमकां फायनल जावन मस्त हेल्प करता आनी एक बेटर अंडरस्टँड करूंक आमगे सिलेबस म्हणून हांव तशी सांगता आनी क्लायंट्स जाल्यार उलोवचे कशी पूण आमी थंय शिकतात वय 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 आनी तुमकां ह्या May 24 एग्जामा दुखून सेल्फ बेस्ड ऑनलायन मॉड्यूल म्हणून MCQ बेस्ड पेपर्स सो त्या थोडे टायम उणी कंज्यूम करूं पूर दुसरे रिटर्न एग्जामा पशी सो हाका तुमी कशी स्ट्रॅटेजी फ्रेम केले डेफिनेटली आमकां ह्या पण म्हाका एक ग्रूप मात आशिल्ला सो 4 पेपर्सा बदलाक म्हाका 3 पेपर मात आशिल्ले सो आमकां 4 पेपरा बदलाक आमकां 3 पेपर मात आशिल्ला सो त्या स्टुडंट्स मस्त हेल्प केला म्हणून म्हणटा हांव सेल्फ बेस्ड मॉड्यूल म्हाका लॉ आशिल्ला सो लॉ हांव प्रिवियस अटेम्प्ट ऑलरेडी वाचून आशिल्ला हांव सो ताजे मॅटिरियल त्याच मॅटिरियल रेफर केलेलं हांव आनी जुलय 1 दुखून मेगेलेका स्टार्ट जालें ह्या सेल्फ बेस्ड एग्जाम मेगेल सेकंड वीक म्हणटना मेगेल एग्जाम हांव रेजिस्टर केलेला सो म्हाका तितली मस्त कसले गॅप मेळ्ळी मस्त उलोवचे म्हाका तितली चान्स मेळ्ळी म्हाका सो जाल्यार मेगेल कितली मॅटिरियल आशिल्ला तितली हांव वाजून PDFs पुरा वाजयला हांव सो त्या रेफर केला मान मोस्टली कसं सांगता म्हळ्यार MCQ तांणी व्हेरी टेक्निकल क्वेश्चन्स नेमगेला तांणी आमकां आमगेले टायम लिमिट्स आनी नंबर ऑफ डेज आनी तसले पुराय लिमिटेशन्स आसपाक व्हेरी टेक्निकल एस्पेक्ट तांणी आमकां एग्जामिन केला
सो त्या स्टुडंट्सांना समजची पळोवनो वाजून चमकला तांकां इजी येतला प्लस सांगचे मागीर लेखील तितलें सुलभ येयनी फॉर्म या लॉ एग्जाम बट मॅनेजेबल आशिल्ला वाजून चमकल्यार डेफिनेटली मॅनेजेबल आशिल्ला ಕೆಲವು ಆಮೇಲೆ ಅನ್ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಮುಂದೆ ಲೆಕ್ತಾಚು ಬಟ್ ತಸಲೆ ಕ್ವೆಶ್ಚನ್ಸ್ ते येवच चान्स वय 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 आणि सी ए फायनल ಅಂತೂ ऑफिसाक तुम्ही आर्टिकलशिप आवटू कशी प्रिपरेशन केला एक एक वेळा काम चड असतं ऑफिस ಅಂತೂ वय आर्टिकलशिप करतना म्हाका तितली वाजूच्याक टायम मेळ्ळें नाशिल्लो म्हाका बट ऑफिसा वचचे पयलीं फुडें म्हाका पॉसिबल नाशिल्लें वाजूच्याक सो आर्टिकलशिप जत तरी एग्जाम लिवांतू हांव स्टार्ट केलें वाजूच्याक क्लासीस पुराय हांव ऑफिसा वतना पळयत आशिल्ली सो क्लासीस पुराय तेन्ना कंप्लीट केला हांव बट हांव समज नोट्स पुराय प्रिपेर करनाशिल्ली सो तितली म्हाका रिटेन जायनाशिल्लें म्हाका सो हांव प्रॉपर 4 to 5 months घेतिल्लो हांव फस्टाक 2 ग्रुपा खातीर प्रिपेर करतना सो तेन्ना त्या म्हाका मस्त एग्जाम स्टडी लिवांतूची हांव वाजिल्लें आशिल्लो हांव सो ताची म्हाका हेल्प केलें म्हाका सो तुमगे स्टडी लिवा पश फूड तुमगेले एक वेळा क्लासेस पुरा कंप्लीट जावन आशिल्ले खंयचे पुराय क्लासीस घेतिल्ला प्रॅक्टिकल सब्जेक्ट्सा खातीर ता पुराय कंप्लीट केलेला थियरी सब्जेक्ट्स कितली वाजिल्यार तितली पावना आपस आपस वाजूका पडटा म्हणून हांव त्या स्टडी लिवांतू हांव वाजूच्या स्टार्ट केलेला हांव आणि स्टडी लिवांत तुमगेला प्रिपरेशन कशी आशिल्ली तुम्ही एका सब्जेक्ट पर डे की कशी प्लॅन केलं इनिशियली हांव सब्जेक्ट वायज वाजत आशिल्लो हांव एक सब्जेक्ट हांव 2-3 दिवसो एक 1 वीक भितर कंप्लीट करता म्हणून मागीर मागीर एक पडी सिलेबस फूल कंप्लीट जातरी हांव 2 सब्जेक्ट दिवसा वाजूचा स्टार्ट केला लायक मॉर्निंग सेशन आनी आफ्टरनून सेशन म्हणून ह्या पर्यंत हांव 8:30-9:30 म्हणटा हांव स्टार्ट करता आशिल्लो मॉर्निंग सेशन सो सकाळच्या केन्ना ऑडिटर वाजूचें आशिल्लो हांव ऑडिट थियरी इट्स प्रॅक्टिकल बेस्ड थियरी सो वाजूचे लायक आशिल्ला मात रिटेन करूं ಸ್ವಲ್ಪ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ आशिल्ला सो हांव सदांची 3 months की 2.5 months हांव एवरी डे हांव ऑडिट 3 hours करून वाजयत आशिल्लो हांव सकाळच्या आनी आफ्टरनून कंप्लीट सेशन हांव प्रॅक्टिकल सब्जेक्ट दवरत आशिल्ली फिनान्शियल रिपोर्टींग AFM खातीर सो तशी हांव सकाळी आनी दनपारचे सेशन्स मॅनेज करता आशिल्लो एका सब्जेक्ट मोनोटोनस दिसता पुरो सो 2-3 सब्जेक्ट्स पर डे केल्यारी आमकां इंटरेस्टिंग दिसता आनी आमी इन्स्टिट्यूट आमगेला एग्जामा पश फूड मॉक टेस्ट 2 लेवल कंडक्ट करता 2 सिरीज सो तुम्ही मॉक टेस्ट दिल्लेलास की दिल्लेला असला तुमकां कशी हेल्प जाली ह्या पर्यंत हांव मॉक पेपर्स मोबायलांतूची PDF डावनलोड करून हांव मेगेले इतले अभ्यासून वर्कआउट केलेलो आसा एक्झॅक्ट 2 o'clock एग्जाम स्टार्ट जाता सो हांव 2 o'clockची PDF पळोवन बरोवच्याक स्टार्ट केलेलो हांव बट हांव थरोली 3 घंटाक म्हूण बसना हांव खाली क्वेश्चन्स गो थ्रू करून कसले रिपीटेड क्वेश्चन्स आसल्यार म्हाका गोतशिल्ले क्वेश्चन्स आसल्यार तापर स्किप करून खंयचे पुराय ट्रिकी दिसता पळा ता मात्र वर्कआउट करून सॉल्व करून ट्राय केला आनी लायब्ररीन तूं ताची इवनिंग आमी फ्रेंड्सा वटू पुराय ता सगळे मॉक पेपर डिस्कस करता आशिल्लो हांव सो आमी प्रॉब्लम्स फेस केलेले कसले आमी ट्रिकी पार्ट दिसल्यार ता आमी कशी सॉल्व करच्या त्या डिस्कस केलेल्या म्हाका मस्त हेल्प जाला ता म्हजे कॉन्फिडन्स मस्त इन्क्रीज केलेलो सो तशी आमकां मस्त हेल्प करता मॉक पेपर्स बट आमी सॉल्व करूं पळोवका मॉक पेपर्स RTPs पुराय बट आमकां टायम मेळनासल्यार एट दी एंड आमी ताजे विशीं आमी ता फियर जाव आमी भंय जावचें ना आमकां आमगेलें जायना आमी ता करनी म्हणून we can still handle एग्जामाक लायक टाइम आसल्यार आमी मॉक दिल्यार आमकां रायटिंग प्रॅक्टीस जाता आनी आमगेला टेक्निकल अंडरस्टँडिंग आमकां आनी तुमी रिविजनरी नोट्स और समरी नोट्स म्हणून केलेलेस की तुमगे फायनलाक इंटराक हांव प्रॅक्टिकल पेपर्साक हांव मेगेल नोट्स म्हूण केलेले आशिल्ले सो ताची हांव मेगेल एवरी टायम वाजयतना त्या नोट्सान तुकून वाजयत आशिल्लो हांव थियरी म्हाका तितली नोट्स म्हूण करनी हांव मेगेल एक हँडबूक आशिल्ला सो ताची हांव रिविजन खातीर ताची यूज करता आशिल्लो हांव ते पॉयंट्स पुराय कीवर्ड्स बरोवन घेवचे ते हायलायट करचे पॉयंट्स ता पुराय इम्पॉर्टंट सेंटेन्सीस पुराय हांव बरोवन घेतिला सो नेक्स्ट टायम वाजयतना ते सगळे पॅराग्राफ वाजूच बदलाक ता हायलायट केलेले पॉयंट्स वय ता मात वाजल्यार चड रिटेन करूंक हेल्प जाता आशिल्ला आनी प्रॅक्टिकल सब्जेक्ट्साक नोट्स केलेले निमित्ती आनी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन्स पुराय मार्क केले निमित्ती ता म्हाका रिवायज करूंक मस्त सुलभ जालें म्हाका
आणि एग्जामाक आमगेल्या 15 मिनिट्स आमकां रिडींग टायम दिताचे क्वेश्चन पेपर. सो तांतू केला अननोन क्वेश्चन्स आसता, केला इजी क्वेश्चन्स दिसता. सो तुमी 15 मिनिट्सान कशी प्लॅन केलं खंयचे अटेम्प्ट करका म्हणून? Actually 15 minutes आमकां दितात न्ही 1:45 तान एक बेल घालताच ना. सो ते 15 minutes करेक्ट वचन बेसन आसला एग्जामान तू. अराउंड एग्जामा फुडा हॉला भायरीची हांव एक स्क्रिबलिंग पॅड आणतो, एक अनरोल्ड बुक घेवन लास्ट सेट ऑफ रिविजन आसपला. आतां May 1st एग्जाम स्टार्ट जाता, ताजे 10 days बॅक आमी एक लास्ट रिविजन सेट म्हणून दवरताच ना. सो तेन्ना हांव एक स्क्रिबलिंग पॅड आणतो, वेरी इम्पॉर्टंट पॉयंट्स खंयची म्हाका ते रिवायज करतना खंयची पॉयंट्स म्हाका उडगास आसना पळा. आणि लास्ट म्हणटा विसोच तसले पॉयंट्स पळय हांव एक समरी बुक कशी बरयत आशिल्लो हांव. रफली अराउंड 7 to 10 पेजीस आवत आशिल्ले त्या बुक. सो ताची हांव एग्जामा भायरी तांणी बेल मार्च पेशी फुडेची हांव फ्लिप करत आशिल्ले त्या बुक. सो अराउंड 1:45 बेल मार्क म्हणजे तांणी 1:50 म्हणटना हांव एग्जाम हॉला वचून बसत आशिल्लो हांव. आनी ते डीप ब्रिदींग करून आराम मेरी कसली स्ट्रेस घेयना अशी हांव क्वेश्चन पेपर पळयत आशिल्लो हांव. आनी त्या 15 मिनिट्सान आमी सिक्वेन्स डिसायड करका, खंयच्या मागशी खंयची करका तसले पळय कसली स्ट्रेस घेयना आशिल्लो हांव. काम मायंडारी फर्स्ट क्वेश्चन स्किप करत आशिल्लो हांव पळोवच्याक, मागीर लास्ट पळयता कसली जावता म्हणून. सेकेंड क्वेश्चन थर्ड क्वेश्चन जावं कसली शफल करून हांव गो थ्रू करता पेपराच्या. आनी फर्स्ट 2 क्वेश्चन एक मना दवरून घेता, बट ते फ्लो मेळटा तरी ऑटोमॅटीक जावन ते थर्ड क्वेश्चन फोर्थ क्वेश्चन हांव स्किप करता हांव तशें. फर्स्ट क्वेश्चन एनीवेज कंपल्सरी मॅन्डेटरी ते लास्ट दवरता हांव. सो ताजे निमित्त म्हाका ह्या पर्यंत म्हगेले फिनान्शियल रिपोर्टिंग पेपराक मस्त हेल्प जाला. अशी फर्स्ट ग्लान्स सांगतो त्या एक क्वेश्चन टायप म्हणून हांव आलोचन करून दवरलेलो हांव. मग त्या सॉल्व करतना एक कसकी दुसरे तांणी क्वेश्चन निमगून आशिल्ले तांणी. सो लास्ट अराउंड 45 to 50 मिनिट्स म्हाका त्या फर्स्ट क्वेश्चन मात्र मेळ्ळें म्हाका. सो द एंटायर 50 मिनिट्स 45 मिनिट्स त्या फर्स्ट क्वेश्चना खातीर डेडिकेट केलें न्ही ती म्हाका फ्री मायंडान म्हाका त्या बरोच आसला कॅपॅसिटी जाली म्हाका. प्लस तांणी ह्या पर्यंत 30 मार्क्स तांणी MCQs वे हाडला तांणी प्रॅक्टिकल पेपरान तू. ह्या पर्यंत तांणी MCQ पेपर्स 30 मार्क्स तांणी MCQs नेमगेला तांणी प्रॅक्टिकल पेपर्सान ते. सो मेगेल as per my opinion ता स्टुडंट्स मस्त हेल्प जाला, बिकॉज प्रॅक्टिकल पेपर FR तू युजली स्टुडंट्स व्हेरी लेंदी म्हणून म्हणटाच ना त्या पेपर्स. सो तांणी MCQs निमगेल्या निमित्ती आमकां थोडे रिलॅक्स चलता, आमकां अटेम्प्ट करूंक जाला आमकां मोर मार्क्स. सो ताजे निमित्ती दॅट्स अ व्हेरी गुड स्टार्ट केला तांणी. इट्स अ व्हेरी गुड क्वेश्चन्स लेंथ उण आसता कंपॅरेटिवली 100 मार्क्स फुल अटेम्प्ट करूं आमकां पॉसिबल जाता. आणि एक एग्जाम जाल्या नंतर आमकां 1.5 days मेळटात. आमगेर घर दूर आसल्यार आमकां ट्रॅव्हलिंग करपा पडटा. सो ह्या 1.5 days तूं होल सिलेबस कवर करचें म्हळ्यार इम्पॉसिबल शें दिसता. सो तुमी कशी प्लॅन केली तेन्ना? सो ताची आमी रिवायज करतनाची आमी इम्पॉर्टंट क्वेश्चन्स पुरो आमी मार्क करून आसताची. आनी हांव इवन खंयची चॅप्टर्स फर्स्ट वाचुका तावे हांव एक सिक्वेन्स बरोवन घेतिला हांव खंयची क्वेश्चन्स करता, खंयची चॅप्टर्स फर्स्ट स्टार्ट करता म्हणून. इजियर चॅप्टर्स पुराय हांव थोडे मागीर करता आशिल्लो हांव. डिफिकल्ट चॅप्टर्स खंयची म्हाका तितली होल्ड ना त्या क्विकली हांव स्टार्टींग फिनिश करून ट्राय करता आशिल्लो हांव. खंयची लायक ग्रीप आशिल्ले चॅप्टर्स लायक होल्ड आशिल्ले चॅप्टर्स पुराय हांव लास्टाक टायम मेळना तरी अशी गो थ्रू करून म्हाका मॅनेज करूं जातले चॅप्टर्स पळय लास्ट दवरलेलो हांव. सो तशी एक स्टार्टिंगाची आमी मस्त प्लॅन करून आसोका आमी खंयची चॅप्टर नंतर कसं वाचुच्या. आतां एग्जाम जल्ली कुडली त्या इवनिंग आसना तेदन आमी कितली चॅप्टर्स करता, नेक्स्ट डे मॉर्निंग इतली भितर कितली चॅप्टर्स कंप्लीट कर. एक रफ स्केच केल्यार आमकां एक मायंड सेल्फ रिलॅक्स जाल्यार एक आयडिया आसता आमी कशें करपाची म्हणून. आनी हाय वेटेज आशिल्ले फर्स्ट कवर केल्यार आमकां लायक जाता सुलभ जाता. आणि डिफिकल्ट सब्जेक्ट म्हणून ते आर्ट्स सब्जेक्टान तुमगेल खंयचे आशिल्ले डिफिकल्ट सब्जेक्ट? म्हाका ह्या पर्यंत म्हाका ऑडिट पेपर ಸ್ವಲ್ಪ डिफिकल्ट म्हणून येता हांव. ऑडिट थियरी कितली वाचल्यार रिटेन करूंक प्रॉब्लम जाता. सो ताची हांव एवरी डे वाचून ताच व्हेरी थरो करून आशिल्लो हांव. स्टँडर्ड्स ऑफ ऑडिट ता मस्त लायकून हांव शिकला ह्या पर्यंत. सो तांत म्हाका लायक होल्ड आशिल्ला. सो ताची म्हाका एक कॉन्फिडन्स दिला म्हाका. आमी कितली पटी रिवायज करता की तितले आमकां तो कॉन्फिडन्स इन्क्रीज जाता न्हू. सो ताजे निमित्त थियरी सब्जेक्टाक कितले रिवायज केल्यार पावना वय. सो तशी हांव थियरीक ता म्हाका डिफिकल्ट जाता म्हणून हांव ताका चड प्रायोरिटी दिवन ता सदां वाचूच तशी हांव पळोवन मल्टिपल टायम्स रिविजन पुराय केलेलो आसा.
आणि तुम्ही योगा आणि मेडिटेशन रेग्युलरली करता आशिल्लेच सो तुमकां त्या कशी हेल्प जाली तुमगे स्ट्रेस एंग्जायटी ओवरकम करूंक. वाजू बेसतने हांव सकाळी 5 to 6:30 आमी घरा लागीं एक योगा तनी एक मीट आशिल्लें एक गेट टुगेदर टायप सो ते वचून हांव योगा प्रॅक्टीस करता आशिल्लें सो ते डीप ब्रिदींग प्राणायाम मेडिटेशन करतना म्हाका मस्त बेनिफीट मेळ्ळा ताजे निमित्ती. आनी हांव मेडिटेट करतने म्हगे सगळी डे मस्त प्रोडक्टीव वचूंका म्हूण हांव विज्युअलायज करता आशिल्लें हांव सो ता म्हगे सगळी डे एक सेट करून दिता अशें म्हाका सकाळीची सो ता म्हाका मस्त हेल्प करता आशिल्लें. आनी सांजवाळचे हांव लायब्ररी दुखून घरा येता तरी म्हाका पकने आनीक सेशन बाजूच्या आस म्हणल्यारी हांव एक वॉका वचचा एक वायलिन प्रॅक्टीस करचा सो ते स्टडी दुखून ಸ್ವಲ್ಪ एक भार वता आशिल्लो हांव रिफ्रेश न्हू वापस म्हाका एक एनर्जी दिता आशिल्ली म्हाका वापस स्टडी करच्याक. आयज ह्या कार्यक्रम आमगेर मस्त जुनियर्स सी एस्पिरंट्स पळयता सच सो तांकां ह्या कोर्सा येवका जाल्यार तांगेले मायंडसेट कशें आसता म्हणून तुमी कसन सांगतात. हांव लास्ट वीक इतलेची अरावंड 40 to 50 स्टुडंट्साक हाजे विशयी एड्रेस केलेलो आसा हांव सो तांकां त्याच सांगिला इनिशियली तांणी फर्स्ट तांगेले स्टेप कसो म्हळ्यार तांणी बिलीव करता आमकां ह्या कोर्स कंप्लीट करूं जाता म्हणून तांकां एक स्ट्रॉंग एक बिलीफ आसता तांकां मायंड तांणी मातसो स्ट्रॉंग दवरून घेवका सो वॉट एवर हॅपन्स आय वील complete this course आणि म्हाका जाता म्हणून एक they have to believe in themselves so that first step आसता. सेकंडली कसं सांगता म्हळ्यार तांगेल स्टडीज तांणी प्रायोरिटीर दवरका तांणी कसले आसता खंयचे दुसरी प्रॉब्लम्स येयल्यार कसली दुसरी डिस्ट्रॅक्ट जायना अशी तांणी तांगेल स्टडीज प्रायोरिटीर दवरका म्हणून हांव सांगता तांकां. आणि आमकां असं प्रायोरिटी म्हणून आमी डिसायड करून नासका आणि इंटेलिजन्स म्हळ्यार हार्ड वर्क आणि डेडिकेशन मस्त मॅटर डेफिनेटली वय केन्नाय आमी हार्ड वर्क नेवर फेल्स अस म्हणना सो आमी हार्ड वर्क केन्नाय आमी आमकां सक्सेस डेफिनेटली आमकां दिता. रश्मी आज आमगेल्या स्टुडिओ येवन तुमगेले एक्सपिरियन्स शेअर केला लाग आणि आमगेले मस्त CA स्टुडंट्सांक मार्गदर्शन दिला लाग तुमकां धन्यवाद. थँक्यू. फर्स्टली हे विश्व कोंकणी केंद्र तांकां हे CA साधक कार्यक्रमांतू म्हाका आपोवन म्हगे स्टोरी शेअर करूंक थँक्यू म्हणून म्हणटा हांव आनी म्हगेल्या सपोर्ट सिस्टम म्हगेल्या पेरंट्स आनी म्हगे फॅमिली एंड फ्रेंड्स तांकां हांव धन्यवाद म्हणून म्हणटा हांव आनी ह्या सेशन चंदकून होस्ट केलेल्या CA वर्षा तुमकां हांव धन्यवाद म्हणून म्हणटा. थँक्यू. विश्व कोंकणी यूट्यूब चॅनलाच्या वीक्षक वर्गांक आयज ह्या कार्यक्रम पळयला लाग धन्यवाद सांगता. तशीच ह्या व्हिडिओ लाईक शेअर अँड सबस्क्राईब कराच. नमस्कार.